हॅलो, तुमकां सगळ्यांक म्हजो नमस्कार. हांगा कोणाक कॅसिनो जाय आनी हात वयर करचो. अरे तुका जाय कॅसिनो? कॅमेरा हात वयर कर. सो हांगा जर कोणाक कॅसिनो नाका जाल्यार मातशें व्हडल्यान ह्या सरकाराक आयकूंक येता तशें सांगुया. आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका, आमकां नाका. हांव मुद्दम पणजेच्यान आयला. ऑफकोर्स हांगा तुमी सगळे रेश मागोसचे, वेरेचे, निंद्राचे सगळे गांवाचे लोक जे आसा तुमकां तर कॅसिनोचो त्रास जाताच आसतलो. पूण हांव पणजेच्यान मुद्दम आयला कित्याक आमचें शहर ह्या कॅसिनोनी काबार करून उडयला सामकें. इतलो ट्रॅफिकाचो प्रॉब्लम, पार्किंगाचो प्रॉब्लम, गार्बेजीचो प्रॉब्लम, त्या भायर नवे नवे प्रॉब्लम, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन, क्रायम असले सगळे पणजे जी गोंयची राजधानी आसा हे सगळे थंय उत्पन्न जावपाक लागला ह्या कॅसिनो खातीर. सो पणजेकारांकूय आमकां कॅसिनो नाका. आमी मुद्दम तुमच्या सपोर्टान आज हांगा आयिल्ले आसा. खुबशे म्हाका पणजेकारूय आमचे दिसता. तुमकां तर हांगा त्रास जाता ते हांव जाणाच. आमचे जे हांगा ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा, रापणकार आसा, तिसऱ्यो काडटात, तुमकां खूब त्रास जाल्ले आसा. तुमकांय कॅसिनो नाका. पूण सरकार कॅसिनो काडपाक तयारूच ना. कितले जाण मागतात. पणजे आमची व्हडली मिटींग जाली. कितलेशेच आमी अधिकारा कडल्यान ऑफिसांनी मेळ्ळे, मंत्र्यांक मेळ्ळे. तुमची आतां हांगा इतली व्हडली मिटींग जाली. तुमीय कोणा कोणाक मेळ्ळ्या, कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी वेगळ्या वेगळ्या डिपार्टमेंटान वचून. खंयचोच सरकाराचो अधिकारी किंवा मंत्री कॅसिनो काडपाक सोदिना. आमकां कितें सांगतात ते ना ना नवे कॅसिनो ना. पयलीं जे कोणें दिल्ले पयलीं 6 कॅसिनो तितलेच लायसन्स उरतले, नवे कॅसिनो उरचे ना म्हणटाले. आनी दुसरें म्हणटा ना आमकां कॅसिनो काडपाक मेळना कित्याक कॅसिनो कडल्यान रेवेन्यू येता सरकाराक. त्या खातीर तो रेवेन्यू आमी सोडूंक शकना म्हणून कॅसिनो काडूंक शकना. हे 2 कारण दिता काय ना तुमी आयकलां आसतलें. ह्यो 2 सगळ्यांत व्हडल्यो फटी. जेन्ना सरकार म्हणटा की आमी नवे कॅसिनो हाडचे ना, ही सगळ्यांत व्हडली फट. 6 कॅसिनो जे 10 वर्सां पयलीं आशिल्ले ते धाकटे कॅसिनो आशिल्ले. एक करून एक बोट काडटाले, ताज्या मदीं ताज्या वाटेची व्हडली बोट हाडटाले. अशें करून ह्यो बोटी कितल्यो वाडल्या तुमी तुमच्या दोळ्या समोर पळयला. आनी आमी ओगी रावले की सरकार सांगता बाबा बरें 6 कॅसिनो आसा म्हणून. पूण आतां तांची कापासिटी इतली वाडिल्ली आसा. हो जो नवो कॅसिनो येवपाचो आसा तुमी सगळे जाणा. 112 मीटर लांब, 30 मीटर हायट. 30 मीटर हायट म्हळ्यार 10 मजल्याची बिल्डींग. पणजेन सुद्दां एवढ्यो व्हडल्यो बिल्डिंगो नात. येदी व्हडली बिल्डींग हे मांडवी निधीन आमकां हाडून दवरपाक सोदता. आनी आमकां कितें सांगता नवे कॅसिनो हाडचे ना म्हणून. जशें सांगलें ही हाडपाक एक आशिल्ली ती कॅसिनो ते भायर काडटले. त्या कॅसिनोची कॅपॅसिटी फक्त 70 लोकांची. आनी ही जी बिल्डींग हाडपाची आसा ताजी कॅपॅसिटी 2000 लोकांची. आनी आमकां सांगता नवे कॅसिनो हाडचे ना. हो जो नवो कॅसिनो हे हाडटात तो आसा तितले कॅसिनो आसा पळय त्या सगळे तुमी एकठांय केले ताच्या पेक्षा चड ह्या एक कॅसिनोची कॅपॅसिटी आसा 2000 लोकांची. ही जर कॅसिनो आयली मांडवी नदीन जाल्यार रेश मागोसूय काबार जातले, पणजे काबार जातले. सो आमी ही कॅसिनो कशाय भशेन थांबोवपाचो आमी सगळो प्रयत्न करूंक जाय. दुसरो जो फट जी आमकां सरकार सांगता की आमकां रेवेन्यू येता, कांय रेवेन्यू येना. 300 काय 400 कोटी वर्साक येता. पूण हाज्या पेक्षा चड पयशे सरकार कॅसिनोचेर खर्च करता. तुमी जाणा हे जेटी कोणें बांदल्या, ह्यो ज्यो कॅसिनो खातीर ऑफिसाच्यो बिल्डिंगो कोणें बांदल्या, हे सगळे सरकार आमचे पयशे वापरून कॅसिनो खातीर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करता. आमचो टुरिझम मिनिस्ट्री जो आसा तुमी जाणा आसतले की वेगळ्या वेगळ्या देशांनी वता, USA वता, युरोपाक वता आनी थंय जे ट्रॅव्हल कॉन्फरन्सीस आसता थंय गोंयचो टुरिझमाचो प्रचार करता.
आणि थंय वचून कितें सांगता, गोंयांत कॅसिनो आसा, तुमी थंय येवन जुगार खेळात म्हणटा. कोणाच्या पैशांनी टुरिझम डिपार्टमेंट आमचेच पयशे खर्च करता आनी कॅसिनोचो प्रचार करता जगभर. आनी आमकां सांगता की रेव्हेन्यू येता कॅसिनो. तुमी जो रेव्हेन्यू आमी तुमकां दिता ते तुमी कॅसिनोचेर खर्च करता. सो खरें म्हळ्यार सरकाराक कांयच रेव्हेन्यू मेळना ह्या कॅसिनो कडल्यान. जेन्ना ते म्हणटा की आमकां रेव्हेन्यू मेळचो ना कॅसिनो गेले जाल्यार, तांच्या बोल्सांनी जो रेव्हेन्यू वता पळय न्ही तो बंद जातलो म्हणून तांकां भंय कॅसिनो. आज कितलेशेच लोक टिकेटी घेवन कॅसिनोनी वता, हजारांनी लोक दिसाक वता, कोट्यांनी रुपयाचो तांचो टर्नओव्हर जाता. 1 रुपयाचो जीएसटी लागू जायना. तुमी जाणा आमी एक सामान्य मनीस, एक भुरग्याक आमच्या बिस्किटाचो पुडो सुद्दां घेतला जाल्यार आमी जीएसटी भरता काय ना? आनी हे दिसाक कोट्यांनी रुपयांच्या रेव्हेन्यूचेर जीएसटी भरिना. खंयचो रेव्हेन्यू येता म्हणटा सरकार? हे 300-400 कोटी म्हळ्यार चिल्लर. खरो जर हांचेर टॅक्स लायलो, जीएसटी लायलो आनी बाकीचे सगळे टॅक्स लायले आनी आमी मेजले कितले लोक वता, रेव्हेन्यू सरकाराक कमीच कमी वर्साक 3 ते 4 हजार कोटी रुपया मेळूंक जाय. हे मेळना, फक्त 300 ते 400 कोटी मेळटा. त्या भायर तांच्या बॉल्सान कितें वता तितलेच. सो ह्यो 2 व्हडल्यो फटी आमचो गोंयचो सरकार, आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार सगळ्या गोंयकारांक सांगता आनी हे कॅसिनो आमच्या खड्ड्यार उडयल्ले आसा. सारकें ही एक इशू आसा, कॅसिनोचेर गोंयकार काम करतात आनी पणजे थोडी हॉटेलां, थोडी टॅक्सीवाले कॅसिनोचेर चलता. इट इज अ फॅक्ट. आनी तांच्या खातीर आमी चिंतचे पडटले आनी आमी चिंततले. जशें सरकार जगभर वचून सांगता की तुमी जुगार खेळपाक येयात, तशेंच सरकार जगभर वचून सांगूंक शकता की तुमी तुमच्या परिवाराक घेवन पणजे पळोवपाक येयात आनी गोंयांत टुरिझम करपाक येयात. चड लोक येतले. आमी जर हे गॅम्बलिंग टुरिझमाचें जर हें काडलें आनी फॅमिली टुरिझम म्हणून गोंयांत लोकांक आपयले जाल्यार चड लोक येतले आनी बरे लोक येतले, आपल्या भुरगे बाळांक घेवन येतले. सो खंयच्याच हॉटेलाक किंवा टॅक्सीकारांक त्रास जावचे ना. आनी जांची नोकरी थोडी गेली जाल्यार आमी सरकारा कडल्यान एक तांच्या खातीर एक पॅकेज मागतले की तांकां तशीच एक बरी नोकरी मेळा म्हणसर सरकारान तांकां कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिवचें. सो तांच्या खातीर आमी चिंततले. पूण आमी सगळ्यांनी ठामपणे निर्णय घेवचो पडटलो की आतां कॅसिनो आमच्या मांडवी नदीच्यान भायर काडूंकूच जाय. तुमकां याद आसतलें पणजेचो आमदार बाबूश मोन्सेरात फाटल्या इलेक्शनांत ताणें सांगिल्लें की आपूण 100 दिसांनी कॅसिनो काडटलो म्हणून. काडले कॅसिनो? कांय काडूंक ना. 100 दिसां पयलीं तो बीजेपीन उडकी मारली ताणें. सारकें काय ना? आनी जेन्ना ताणें म्हळें की आपूण 100 दिसांनी कॅसिनो काडटलो तेन्ना ताजे कडेन कितें तरी प्लॅन आसूंक जाय आशिल्लो न्ही. ज्या लोकांची नोकरी वतली, ज्या बिझनेसीस तांकां प्रॉब्लेम जातलो आशिल्लो. सो तो प्लॅन खंय? बाबूश मोन्सेरातान तो प्लॅन दिवंक जाय न्ही. नाल्यार तुवें मान्य करूंक जाय की तुवें पणजेकारांक फोडी मारल्यो कॅसिनो काडटलो म्हणून तांची फक्त मतां घेवपाक. पूण आमी त्या भुरग्यांक जांची नोकरी वतली किंवा कोणाक बिझनेसाचो प्रॉब्लेम जातलो तांच्या बद्दल आमी चिंततले आनी वी वील मेक शुअर दॅट एकूय गोंयकाराक ह्या कॅसिनो वतकच त्रास जावचो ना. सो परत एकदां मागता सगळ्यांनी ठामपणे निर्णय घेवंक जाय. हे एक मिटींग जातकच व्हडली मिटींग घेवची पडटली. तुमी सगळे जाणा की ऑलरेडी आमी मुखेलमंत्र्या कडेन अपॉयंटमेंट घेवपाचो एक रिक्वेस्ट केल्लो आसा. खूब टायम लागता, म्हाका दिसता तांकां मेळूंक सोदिना. पूण आमी तांच्या फाटीं रावतले आनी तो मिटींग मेळ्ळा म्हणसर आमी तांच्या फाटीं रावतलेच. आनी हांव मागता की तांचे कडेन वतना आमी पणजे भरा कडल्यान आमी सिग्नेचर्स घेतिल्ल्यो आसा. तुमी तुमच्या गांवांच्यो सिग्नेचर कॅम्पेन करून ह्यो आमचे कडेन दियात. तुमचे प्रतिनिधी आमचे बरोबर यात आनी आमी चीफ मिनिस्टराक मेळुया, जो एक्चुअली होम मिनिस्टरी आसा जाच्या अंडर ह्यो लायसन्सीस दिल्यो गेल्यो वता. आनी आमी तांचे कडेन फोर्स करुया की हे कॅसिनो आतां वचूंकूच जाय. मान्य आसा तुमकां? परत एकदां